Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant move today. I'd like to speak on demand number 13, 1931. Speaker, sir, demand number 19, Industry, Trade and Commerce. Industry मला सदांच माझो इश्यू सदांच येता आनी सदांच येतलो तो कित्याक मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेटाचो हो इश्यू येता कित्याक हो इश्यू येता कित्याक ही इंडस्ट्रियल स्टेट आहा ती थिंगा रेजिडेन्शियल एरियान आहा ती इंडस्ट्रियल एरिया स्टेटांकूच घरां आहाय सायडीनी हजारांनी लोक रावता आनी थिंगा इंडस्ट्रीज आहाय तितल्यो पोल्युटींग इंडस्ट्रीज फाटले फावटी हांवें जायत फावटी मेन्शन केल्लो आहा गोवा कार्बन फॅक्टरीचे जावं सियात कॅनिंग कंपनी रेडीमिक्स कॉन्क्रीट ह्यो फॅक्टरी थिंगा जायते पोल्युशन थिंगा जाता आतां फाटींच ही केस गोवा कार्बनाची एनजीटींक पावल्या एनजीटीन इन्स्ट्रक्ट केला गव्हर्मेंटाक जॉयंट कमिटी करपा आनी इन्वेस्टिगेट करपाक पोल्युशनाचें आनी 3 गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड चीफ सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज हेंचे रिप्रेझेंटेटीव आसपा जाय आनी हे फाटींच हे कमिटीन थिंग इन्स्पेक्शन केलां आनी जे कितें तेमकां कन्सेंट दिल्ले आहात ते फुलफील केले ना जाल्यार तांकां पनिशमेंट कितें करतलो म्हणून सो हांव समजता की आमी पयले हे इश्यू हाडले आहाय पूण तेजेर कांय एक्शन जायना जालें आनी दिसता एटलिस्ट एनजीटी आतां एक्शन घेता म्हण तेजे भाशेन सियात कॅनिंग कंपनी आहा ती जायत पाटी आमी ऑडीट रिपोर्ट पासून म्हणल्यार सगळें बरे भाशेन दिता सगळें सारकें चलता पूण न्हंयत हेतून गटारां नाल्लांक शेतां सगळें तेंगे वेस्ट वयतात आनी घाण मारतात उदक काळें जाता इतली वास मारता थिंगा तांकां कल्टिवेशन पासून करपाक मेळना स्पिकर सर आतां इतली प्रॉब्लम आहली आतां आनी एक प्रॉब्लम ना थिंगा एक नवीन डिस्टिलरी आहली ही धाकटी चलताली आतां ताका आनी एक्सटेंड करपाक तेजें प्रोडक्शन इनक्रीज करपाक ताका कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिल्लें स्पिकर सर ही नवीन डिस्टिलरी आहा ही फाटीं डिसेंबर 2021 ताका उज पेटलेलो आनी उज पेटोवन थिंगा लाखांक लॉस जाल्लें एक नवीन डिस्टिलरी सायडीनूच तीं घरां आहाय 10 to 15 मिटर्स तेजे रायट सायडीन लेफ्ट सायडीन जावं बॅक सायडीन जावं तीं घरां आहाय जेन्ना एक पाटी थिंग उज पेटोवन इतली डॅमेज जाल्या थिंगा ती उज पालोवपाक एटलिस्ट 5 फायर ब्रिगेड्स जाल्ली आतां कंट्रोलान हाडपाक जाय तो टायम गेलो आतां हीच डिस्टिलरी ताका एक्सपान्शन दिलां आतां आज लोक थिंगा तेंचे भिरांत येयल्ली आहा आतां थिंगा डिस्टन्स आतां फकत थिंगा एक्सटेंशन दिलें सो आनी एक 10-15 मिटर उरलां सो एक्सटेंशन एक्स्ट्रा परमिशन दिलें जाल्यार थिंगा आनी उज पेटोवन जायती डॅमेज जावपाक शकता हांव मागता भितर डिमांड करता हें एक्सटेंशन थिंगा दिवचें न्हू तांकां जाय जाल्यार आनी खंय शिफ्ट करचें कित्याक सायडीन सगळीं घरां आहाय बिकॉज तेजे भाशेन थिंगा सदांच इश्यू येता स्क्रॅप यार्डांचो स्क्रॅप यार्ड्स दिल्लीं आहाय थिंगा पूण स्क्रॅप यार्ड्स कितें जालें स्क्रॅप जे घालतात भितर शेडीकूय न्हय ते शेडी भायर पावलें रस्त्यार पावलें ते आख्या सेटबॅकां पावलें सो हांव डिमांड करतां हे सायडीन जे एक्स्ट्रा स्क्रॅप भायर सेटबॅकां कावड केलें ना तें जाता तितलें बेगीन काडचें कित्याक थिंगा डेंग्यू केसीस चालू जायताय आनी थिंगा ऑफिशियली चोवपाक गेल्यार तुका थोड्यो मेळटली पूण अनऑफिशियली जायते कित्याक थिंगा ते लेबर रावताय ते ऑफिस दाखोवपाक वचनाय जेन्ना एक केस डेंग्यू ते लेबरान जाली ते लेबरान ते गांवांत धाडटाय ती नोटीस जायनाय थिंगा सो हांव मागता ह्यो जे स्क्रॅप भायर आहा जातली 15 दिसां भितर एक काडपाक जाय कित्याक थिंगा लोक घोडे थिंगा एज्युटेशन करता घोडे थिंगा इन्स्पेक्शन करता हेल्थाकूय नोटीस धाडटा हेल्थांनी तांकां जायते पाटी डिस्कनेक्शना पासून नोटीस धाडपाक केल्ले पूण थिंगा एक्शन जायना हांव मागता हे डेंग्यू केसीस आनी वाडचे न्हू म्हणून हे स्क्रॅप जे इंडस्ट्रियल स्टेटान भितर आहात शेडी भायर आहा ते सगळें काडचें म्हणून स्पिकर सर स्क्रॅप यार्ड्स आनी हें सगळें आसलेलें आतां शेडी थोड्यो आतां ट्रान्सफर कोण MRF जाले आतां एटलिस्ट 3 तरी MRF पळय फाटीं आनी एक इनॉग्रेशन जालां सगळें पंचायताचें वेट गार्बेज हाडटा आनी हिंगा ट्रिटमेंट करता सो आतां स्क्रॅप यार्ड्स MRF सगळें थिंगाच येतले सायडीन रेजिडेन्शियल ही आतां भिरांत येयल्ली आहा ही जात आनीक MRF थिंगा घालची न्हू म्हणून हांव मागतां स्पिकर सर हे इंडस्ट्रियल स्टेटान जायते पाटी मेन्शन केलें ना हिंगा हेल्थ फॅसिलिटीज नाय म्हणून
आनी हांवें डिमांडूय केल्लो थिंगा एक शेड आहा म्हणून A13 ती हांवें हेल्था लेटर केल्ली हेल्थान काडून एक GIDC मॅनेजींग डायरेक्टराक एक लेटर केल्ली थिंगा हेल्थ वेलनस सेंटर घालून 24 January 2004 त्या लेटराचेर तुमी डिसिजन घेयलें तुमी आमकां हेल्था ही शेड दिताय म्हणून सो ती दिताय म्हणून फील्ड मॅनेजरान मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेटान एग्जिक्युटीव इंजिनियर PWD एक लेटर बरयली ते रेंट फिक्सेशन आनी ती सर्टिफिकेट दिवची म्हणून PWD इंजिनियर येवन गेले इन्स्पेक्शन जालें सोंपटें केलें आनी तेमी फी रेंट तेजें फिक्स केलें आनी ही सर्टिफिकेट दितो जाल्यार IDCन तांकां तेंची फीज दिवपा जाय 18,212 ही फी दिली जाल्यार ते सर्टिफिकेट दितले आनी तेजे मुखार आमगे प्रोसेस जातलो आयज पासून ती फी GIDCन दिली ना सो ही दिवची म्हणून मागता आनी ती आमची रेंट सर्टिफिकेट घेवची आनी आमचे तो मुखार प्रोसेस करपाक मेळटलो तेजे भायर स्पीकर सर आमची इंडस्ट्रियल स्टेटा रोड आहा पाड जाल्ले पूण त्या रोडाचें टेंडर जालो टेंडर 6th March जाल्लो पूण आयज पासून तेजें काम स्टार्ट जालें ना थोडे पोर्टफोलियो भरून दिल्यात बी हांव जाणा जातलें हें काम स्टार्ट जातलें पूण तेजे गटराचें आजून कांय टेंडर ओपन करपाचें कांय जालें ना हे गटराक लागून ह्यो डेंग्यू केसीसूय वाडटात गटर ओपन करपाक आख्खे इंडस्ट्रियल स्टेटान गटरूय ओपन करपाक टेंडर काडचें म्हणून मागता ते भाशेन थिंगा लायटीचेय प्रॉब्लम आहा स्ट्रीट लायटीचे मेंटेनन्सूय जावचें म्हणून मागता स्पीकर सर जायते बाळाकडे डिस्कशन जालें एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी एम्प्लॉयमेंट आमच्या गोंयांत सामकें वर्स आहा आनी जायते जे इंडस्ट्रीज आहाय ते सगळे भायल्यांक येतात म्हणून जाणा हालीं काल डिमांडाचेर उलयता आसतना विजयान एक डिस्कस केल्लें म्हणलें ज्यो इंडस्ट्रीज आहाय त्यो भायल्या मॅनेजरांक हाडटाय मॅनेजर काडटा भायले लोकांक हाडटा थिंगा वर्कर्सांक तितलें न्हू स्पीकर सर कांय इंडस्ट्रीज आहाय मॅनेजर बायला वर्कर्स बायला हाडटाय पूण तिना थोडे गोंयकार ऑफिसर्स आसताय ह्या गोंयकार ऑफिसरां कडेन हे सगळे भायल वर्कर्सां येवन तांकां ट्रेनींग कोण दिता गोंयकार ऑफिसर दिता जेन्ना हे सगळे वर्कर्सांक ट्रेनींग मेळ्ळें म्हणटरी जो गोंयचो ऑफिसर आहा ताका तेजे कंप्लेन घालून ताका हॅरेसमेंट करून तो भायर पडटा सो हिंग सगळो गोंयच्या कोण एम्प्लॉय तांचो फायदो काडटा लास्टाक तांकां कांयच मेळना स्पीकर सर हांवें एक LQ घातलो ते 01C एम्प्लॉयमेंटाचेर ते 80% जॉब टू बी रिजर्व फॉर गोवन्स इन प्रायवेट सेक्टर हेजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट कांय सिरियस ना पूण जे आन्सरूय म्हाका दिलाय ते सारकें दिवंक ना अशें तेजेर एक आन्सर म्हाका मेळ्ळा तो हेजे एम्प्लॉयमेंटाचे कितें नोटिफायड हेजे जॉब्सांचे ट्रू एम्प्लॉयमेंट फकत 750 जॉब्स इन last 5 years from 2020 to 3rd July 2004 749 ह्यो ट्रू एम्प्लॉयमेंट जाले ते घोडे हेज्या प्रायवेट कंपनीन जॉब दिले आसले पूण ट्रू एम्प्लॉयमेंटा हो रिकॉर्ड ना स्पीकर सर डिमांड नंबर 31 पंचायत सदांच हांव उलयलां जी पंचायत आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आहाय जावं चिंचणी पंचायत आसोळा पंचायत त्यो धाकट्यो आहाय त्यो अपग्रेड जावपा जाय त्यो न्यू पंचायत जावपा जाय आनी ह्यो फायल मुखार आहाय चिंचणी पंचायत फायनान्सा लागून उरलो आहा सगळो प्रोसेस जाल्लो आहा तेजे भाशेन आसोळाय पंचायताचो प्रोसेस जाल्लो आहा हेजें काम जावपा जाय स्टार्ट जावपा जाय तेजे भाशेन स्पीकर सर सांजे दी आरेलाची पंचायत न्यू पंचायतींक येवपाक जाय थिंगा तेंचो प्लॉट आहा फाटीं तेंचो एक प्लॅन केल्लो जायते वर्सां पयलीं पूण तो आतां परतो रिवायज करपाक जाय तो रिवायज करपाक एक म्हाका कोण कन्सल्टंट अपॉयंट करून दिवचो म्हणून वता स्पीकर सर ऑर्डर सेक्रेटरीचे उलयलाय जायते सेक्रेटरी ट्रान्सफर जायनाय मेंबर मातशें एक मिनट एक्सटेंड The motion is that the duration of the House be extended by 2 hours. Those in favor say aye. Aye. The ayes have it. The motion is adopted. The duration of the House is extended by 2 hours. Honourable member, you may speak. Speaker, sir, transfer of secretary. जायते सेक्रेटरीज आहा 5 वर्सां 7 वर्सां 8 वर्सां आनी हे सेक्रेटरी डॉमिनेट करता थिंगा फाटल्या काय आमी उलयल्ले तेंचे एक्शनाय घेत म्हणलें
पूण आजून हे 3 वर्सां मिनिमम मॅक्झिमम 3 वर्सां तांकां ट्रान्सफर करपाक जाय. लास्ट टायम पासून आमी एक सेक्रेटरी आमचे कॉन्स्टिट्युशन काडलो कित्याक तेजी केस जायत कुत्तोरीन गेलो, कुत्तोरीन काडलो पत्तो आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हाडलो ताका पत्तो. सो हांव मागता तसले सेक्रेटरी जेजी कंप्लेन आहाय तांकां दवरचें न्हू म्हणून तेंची एन्क्वायरी जावची. स्पीकर सर, पंचायत ऑडिट जाता आनी पंचायत ऑडिट जाता आसतना सगळे पंचायतो तेजे सगळे डॉक्युमेंट घेता, बॉक्सांनी मोडटात आनी रिक्षा घेता आनी एक मारगांव एक सेंटर तेंचो ऑफिसर येता थिंग वयताय. सो हिंगा जायते पाट पॉसिबिलिटी आहा हे डॉक्युमेंट सांडपाचे आनी कोणे चोरी जावपाचे आनी जेन्ना तेंगे डॉक्युमेंट एक पाट तेंगे ना जाल्यार पत्ते वचोन हाडपा पडटा. हांव मागता जे ऑडिट ऑफिसर जाता तेमी पंचायतां वचोन हें ऑडिट करचें म्हणून कित्याक थिंगाच डॉक्युमेंट आसा जाल्यार थिंगा सांडपाची थिंगा प्रॉब्लम आसपाना कितें डॉक्युमेंट सांडपाक. स्पीकर सर, एक ग्रांट्स जे येतात ते मॅचिंग ग्रांट, गार्बेज ग्रांट ह्या पंचायतां टायमार पावलो न्ही. हांव एक फकत चिंचणी पंचायता एक एग्जाम्पल दिता तुका. मॅचिंग ग्रांट 2023-24 कांयच येयलो ना. लास्ट येयलो तो 22-23 4,25,000. गार्बेज ग्रांट 23-24 कांयच ना. येयलो तो 21-22 60,000. स्पीकर सर, आतां पंचायतान 2 कॅटेगरी आहाय. एक पुअर पंचायत एक रीच पंचायत. जो इन्कम 10 lakhs वयर आहा तो रीच पंचायतां पडटा, बिलो आहा तांकां पुअर पंचायतां पडटा. स्पीकर सर, असली पंचायत आहाय आमचे चिंचणी पंचायतां ज्यो रीच पंचायतां म्हणटा तांकां स्टाफ सॅलरी गव्हर्मेंट दिना. सो चिंचणी पंचायतांत 3 क्लर्क एक पिवन आहा तांकां टोटल एक्सपेंडिचर जाता 16,43,700 वर्सां. सगळो तेमी भरपा पडटा. पूण पंचायत रीच आहाय त्यो कोस्टल लायन आनी थिंगा आहाय तांकां फंड नाका, पूण हेसो पंचायतांक फंड जायो. सो हांव मागता कितें हो स्लॅब दवरला 10 lakhs बिलो आहाय तो पुअर आनी हो स्लॅब वाडोवचो वो एटलिस्ट 50 lakhs करचो. जो 50 lakhs सकयल आहाय तो पुअर कन्सिडर कित्याक ह्यो पंचायतां ह्यो स्टाफ सॅलरी गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, GIA फंड तांकां येयलो 21-22 6,20,000. तेजो 14 फायनान्स ग्रांट्स येयलो तो 99,35,000. सो तितलो 35,76,000 तांचो एमावंट हो एमावंट आजून युटिलायज जालो ना कित्याक ते अपलोडींग आनी युटिलायजेशन फंड कितें हें एक्सटेंड करपाक जाय. कोवीड टायमाचेर तेंगे अपलोडींग तें जालो ना. सो हांव मागता हो फंड तांकां यूज करपाक दिवचो म्हणून. स्पीकर सर, एडिशनल फंड दिवचो तांकां पंचायत डिजास्टर मॅनेजमेंटाक लागून. तेजे भाशेन स्पीकर सर, आमचे BDO ऑफिसांत फकत 3 इंजिनियर आहाय. आतां इंजिनियर तांकां काम सुबेज इन्स्पेक्शन करपाक जाय, इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी ह्यो तेजे प्रपोजल येताय तेजेय तांकां प्रोसेस करपाक जाय. सो हांव मागता हे इंजिनियर वाडोवचे म्हणून. स्पीकर सर, हे 3rd स्टेट फायनान्शियल कमिशन ही आजून टेबल केलो ना. फर्स्ट फायनान्शियल कमिशन मेड 26 रिकमेंडेशन केल्ली, ऑफ which 15 recommendations are accepted, 9 recommendations are rejected and 2 are partially accepted. Speaker sir, in the second case of second state finance commission, separate committee was constituted by the government to look into the recommendation of the second state finance commission. Yamaka answer dila to. 2 committees comprising of group of ministers were constituted to examine the recommendation of the State Finance Commission. First on 15/7/2010 and second on 19 February 2013. Till date, the committee did not place its report before the state legislature as to which of the recommendation has been accepted, or which of them has been rejected. This is a serious, and hence it will be the fate of the recommendation. What will be the fate of the recommendation of the Third Finance Commission? I demand that this report should have been tabled in this House during this session, so that sufficient time to accept or reject the recommendation. Speaker sir, demand number 13, transport उलयता आसतना बसींचे जायत प्रॉब्लम आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी. कित्याक बसीचो पयलो प्रायवेट बसी जाल्यो चड त्यो आतां चड नाय, आनी चड आहाय त्यो लिमिटेड आहाय, आनी त्यो जाल्यार तांकां
रूट दिल्लो आहा थिंगा कितल्यो ट्रीप त्यो जायनाय त्यो तांकां पीक टायम तांकां कितें रिकावर जाता त्यो जाताय फुडें त्यो दुसरे ट्रिपी तांकां कांयच लॉसां पडे त्यो जायनाय तो आतां थिंग सफर जाताय ते आमचे स्टुडंट्स जे स्टुडंट आतां आमच्या चिंचणी थिंगा हायर सेकंड्री आहा प्लस हाय स्कूल्स आहाय तांकां बस दवरतो जाल्यार तांकां बस मेळटो जाल्यार आतां बेतूल बस उणी जाल्यार तांकां थिंगसून चलोन सेंट सबस्टेशन जंक्शनाकूय येवपा पडटा चलत आनी जे कुंकळ्ळी बस येताय ती दवरून वचपा पडटा सो म्हाका हिंगा एटलिस्ट नाजाल्यार तांकां एक धाकटी बस दिवची म्हणून स्कुलांनी आनी तशेंच आमचे सांजे DRL जे आमचे दोन मिनट सांजे DRL पासून आमचे इंटरनल बसीस न्हय थिंगा हायर सेकंड्री कॉलेजी वचपाची पण मारगांव येताय नावेली येताय केपें पारोडा ते सायडीन येताय सो तांकां रावतल्या सवलटांक नाजाल्यार पाद्री भाटां येवपा पडटा नाजाल्यार आमचे पुळा मोड येवपा बस येवपाक चलत हांव मागता ज्यो बसो आमचे आख्यासून केपें रोडा वयताय थोड्यो बस ते टायमींगसून भितरल्यानसून आमचे पावर हावजाक नेसायसून भितरल्यान काडली जाल्यार तांकां एडवांटेज आसतली सो हांव मागता हे अरेंजमेंट थोडे करची म्हणून स्पिकर सर तशेंच आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा आतां आमचे बस येताय त्यो बस स्टँडाक वचून भितर वयताय आनी थिंगा जे बसीन येताय ते चडशे हॉस्पिटलांत वचपा येताय पेशंट हाडून तेंगे फॅमिली येता आनी थिंगसून तांकां सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान चलोन वचपा पडटा आनी येता आसतना कांयच ना चलोन येवपा पडटा सो हांव मागता एक थिंगा एक शटल कितें दवरची थिंगा कोण वचपा बसीन थिंगा वचपा आनी तांकां मातशें हेल्प करचें म्हणून स्पिकर सर इंटरस्टेट बस स्टँड एट पेंजीम आहा ते बस स्टँड आहा ते हिंगा पाटो कडेन ते थिंगा पॅसेंजरांक जायते कास्तीक पडटा स्पेशली ड्युरींग मान्सून ते मॅनेजेबल ना आतां हे आमचे कॅपिटल सिटी आनी आमचे ट्युरिस्ट जातात सगळे येतात हे बरें दिसना ते असले बस स्टँड पूण हांवें आयकलां ती कितें ओपन स्पेस आहा बिलो अट्टल सेतूचेर थिंग शिफ्ट कोता म्हाका दिसना थिंगा स्पेस आहा म्हणून तेजे भाशेन स्पिकर सर आमची KTC बस स्टँड आहा तेजे स्टेट बरी ना इट इज हाय टायम दॅट an integrated interstate bus stand and local bus stand terminal be built at this site. जाल्यार ते मल्टी लेयर पासून करपा जाता कन्स्ट्रक्शन स्पिकर सर एक GMC बांबोली कडेन थिंगा ट्रॅफिक रेग्युलेट करपाक जाय गोवा मेडिकल कॉलेज आहा ते सायडीन गोवा डेंटल कॉलेज आहा थिंगा शंबरांनी लोक थिंगा देंवता बसींनी येता ज्यो बसो पेंजीम सावन येताय का मारगांव सावन वास्को सावन चडशे पॅसेंजर थिंगाच देंवताय आनी ते बस मागीर एमटी वयताय ऑलमोस्ट आनी तेज भाशेन स्पिकर सर जंक्शना कडेन त्या जंक्शनान दोनापावल वयताय सांताक्रूज वयताय इंटरनल रूट पणजे वयताय तेजे भाशेन स्टुडंट स्टाफ ऑफ गोवा युनिवर्सिटी NIO म्युनिसिपल स्टाफ आनी जायते विजिटर त्या जंक्शनांतल्यान पास जाताय कुजिरा स्पोर्ट्स स्कूल कॉम्प्लेक्स आहा थिंगा हायर सेकंड्रीजूय आहाय थिंगा आनी जायतीं प्रायवेट व्हेकल्सूय हायर्ड व्हेकल्सूय येताय थिंगा आनी OPD टायमाचेर आनी विजिटींग आजाचेर जेन्ना भितर GMC पार्किंग ना तेन्ना सगळे रस्त्याचेर आसताय सो हांव मागता हिंगा ट्रॅफीक मॅनेजमेंट जावपाक जाय म्हाका 24 hours जरी तर हें जायना हे ट्रॅफिका भितर जॅम जाता तेन्ना थोडी एम्बुलन्सां थिंगाच वचता ते टायमार भितर पावना ते पेशंटांकूय तांकां ते ट्रसां पडपाक शकताय तेजे भाशेन इमर्जन्सी सर्वीस आसता ऑक्सिजन गॅस सप्लाय तेय भितर पावपाक जाय स्पिकर सर आनी एक उलयता आसतना रोड एक्सिडेंट जाताय रोड एक्सिडेंट मॅक्झिमम आतां जायताय ऑलरेडी डिस्कशन केलां म्हगे LQ रिप्लाया प्रमाणे कंपन्सेशन इज पेड फॉर लास्ट 5 years फॉर अरावंड 250 cases आनी सँक्शन एमावंट आहा तो 2 लाख अंडर गोवा स्टेट कंपन्सेशन टू रोड एक्सिडेंट विक्टिम 2023 स्पिकर सर हो एमावंट चड लेस आहा हो एमावंट 5 लाख तरी करपाक जाय स्पिकर सर तेज भाशेन कोण एक्सिडेंटां मोत्ताय तांकां मेळटाय एक स्कीम आहा सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम दॅट इज रन बाय डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर दॅट एक्सटेंड द बेनिफीट टू ऑल्सो दोज हू आर इंजर्ड ड्युरींग but survived in the accident. Speaker sir, असली हे स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान जे एक्सिडेंट सर्वायव जाताय तांकां कितें जाल्यार मेळपाक जाय ही करची म्हणून मागता
Speaker, sir, thank you. तुम्ही पळयतात GNH.